हेलो गाइस, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। सो आज हम आमगे काजू म्हणयलोले वयर आनी हिंग एक मोठी काज पिकलो ना आनी आम ह्यो काज हापाक येदो ना आमचे बर्ड आनी रोडेंज पावस येवपा जाला आनी ह्यो काजू केदो पिको रावले देवा। एक काज पिकलो ना चोय। सो आता आमगे वयर काजू म्हणयलोले भोंवपाक आनी चोय ती कोण ती दोंगरारू दिसती पड तुमकां? अरे कोण तरी वयता दोंगरार चोय गायज, कोण हालवतासो न्हू। अरे देवा, ही माय मस्त मुगेली। चोय तुमकां कितें दाखयता हांव चोय। एक काज एक पळती पडी आपणा बरा ते आंब्या बेगीन पडी चोयला केसो ती। गायज हांव रस्त्यार पासय म्हण येलोलें पूण कितें मुजी कोण फाट लागोला मुजी माय मुजी कोण फाट लागोला।